देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक 2 मासलो आनी 5 उंडे 5,000 लोकांक जेवण दिवन दादोश करचें आज आमी पळयता. हें असर्यें व्हरतें असर्यें जावन आसा. हें खंयच्याय मनशा वरवीं खंडीत जावन जायना. हें करूंक असाध्य पूण देवा लागीं खंडीत जावन मात्र हें करूंक साध्य. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी ह्या एक आवय बापूय आमच्या भुरग्यां विशीं एक बरें उद्देश दवरून ह्या ताच्या फाल्यांचें फ्युचर बरें जायत म्हणल्या उद्देशान आमी मस्त वावूंट काडटा. आनी त्या उद्देशा फाटल्यान आवय बापायचो खंडीत जावन वावर व्हरतो आसा. पूण जेजूच्या असर्या फाटलो शेवट हो म्हाका मस्त गरजेचो. आज आमी पळयता एक असर्यें केल्लें आनी हो म्हाका कळसो मस्त गरजेचो जावन आसा. म्हाका कळाच ह्या असर्या फाटल्याचो सोम्याचो उद्देश कितें. जर तर हो कळना जाल्यार आमी आशिर्वादा खातीर ह्या असर्यां खातीर मात्र सोम्यास अशें आमी धांवता. हे विशीं कितल्या जाणांक खबर आसा हें मस्त गरजेचें. ह्या असर्यांचो शेवट हो. ह्या असर्या फाटल्याचो उद्देश हो. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमणीजय. अशें सतमणून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवी जोडीजय. म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो म्हाका आनी तुका आनी सर्वांक सरकार सेटल करच्या पासून. हें मस्त गरजेचें मोगाच्या भाऊ भयणीनो. हें जर तर आमकां कळीत ना जाल्यार क्रिस्ता खातीर आमकां खंडीत जावन जियोंक जायना. म्हजे विशांत एक बरो उद्देश दवरून देवच मनीस जावन आयिल्ल्या ह्या जेजूक म्हज्या काळजांत जागो हांवें दिला गे. म्हज्या काळजांत जेजूक पयलो स्थान दिला गे. हें मस्त गरजेचें. जर तर काळजांत जागो दिला जाल्यार ताचें नांव महिमेवंत करचेंच म्हज्या जिविताचो उद्देश जाता. ताचें नांव केदाळय ताचें नांव हांव सेकेत घालूंक सोडिना. जर तर केवल ताचे तावणे म्हणजे आशिर्वादा खातीर मात्र हांव राखून आसा जाल्यार खंडीत जावन ताका मुजे तावन महिमे भरीत करूंक खंडीत जायना. जर तर ताका महिमे भरीत हांव करता जाल्यार म्हजें काळीज आनी म्हजें मन सर्गींच्या संती विशांत कोसोन आसता. आज म्हजें आनी तुजें जिवीत सर्गींच्या संती विशयान कोसोन आसा गे. पूण संवसारीक रितीन आमी कशें सेटल जायचे, कशें आणकी चड पयशे करीचे म्हणल्या संगती विशयान कोसोन आसा. हें आज म्हाका आनी तुका विचारचें पडटा. जर तर सर्गींच्या राजा विशांत हांव चिंता जाल्यार आणकी चड आनी चड हांवें कशें क्रिस्ताक जाणा जावन सासणीक जिवी जोडीचें आनी हेरांक हें कशें परगट करीचें म्हणून हें म्हजो शेवट आसता. आज म्हजो शेवट कोणसो. ह्या संवसारांत सेटल जायचें आनी म्हज्या भुरग्यांक संवसारांत सेटल करीचें. खंडीत जावन कोणायकी ह्या संवसारांत सेटल करूंक जायना आनी तूंय सेटल जायनाय. आमेन.